आयचो विशय सर्वेस्परा सोवे संतोष बोगात. प्रितीवंत भावा भयणीनो, जेजू आमच्या सुम्या आनी गुरू सांगाता मागण्यान वेल सारूंक आमी एकटवल्या. आमची मान बागोवया आनी साक्रामेंतांत आसलेल्या जेजूक नमस्कार करुया. ओ साक्रामेंत भोव पवित्र, ओ साक्रामेंत देवीक, सगलीं आर्गां आनी निनवास सगल्या वेळार तुका. ओ साक्रामेंत भोव पवित्र, ओ साक्रामेंत देवीक, सगलीं आर्गां आनी दिनवास सगल्या वेळार तुका. ओ साक्रामेंत भोव पवित्र, ओ साक्रामेंत देवीक, सगलीं आर्गां आनी दिनवास सगल्या वेळार तुका. काकूत सारा देवा, तूं कितलो म्हूण काकूतवंत आमचे सोवें. तुजो माई मोग मीत मेर नासलोलो. आमा पापयांक पातकाच्या गुलामपणांतली सोडवूंक तुवें तुज्या एकल्याच पुताक संवसारांत धाडलोय. खरेंच आमचे भाशेन सगल्या जिन्साच्या ताळण्या कश्टांनी ताची परिक्षा जाली. शेकी ताका कुर्सार किलायलोय. बापा, तुज्या पुतान ह्या संवसारांत जियेतना पातक्यांताय केळीत मोग दाखयलो. शेकी आमकां पातक्यांक सांगात दिवंक उंड्याच्या रुपान आमचे मोदें बिराड करून रावलो. ह्या ताच्या वर्त्या मोगा खातीर आमी जेजूक पोरनिपाट करून नमस्कार करुया. आराधना आराधना जेजू म्हज्या. आराधना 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 जेजू म्हज्या. आराधना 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 जेजू म्हज्या. आराधना. सगलीं बसूया. बापा, दर दिसा दर एके घडयेक तूं आमच्या सांगाता आसाय. तूंच आमकां राखताय, सांबाळटाय. खूब देण्यांनी तूं आमकां भरताय. दर एके घडयेक तुजो मोग आमी अनुभवता. ह्या सगल्या तुज्या देण्या खातीर आमी तुका आर्गांव दिता. आमच्या जिविता खातीर आमी तुका दिनवासता. आर्गां तुका बापा, महिमा तुका बापा, दिनवास तुका जेजू, जोय जोयकार तुका जेजू, वंदन आनी स्तुती तुका भोव पवित्र आत्म्या.
तर ह्या चुमाल्यांनी बरून देवाची तुस्त आमी गायनांतल्यान करुया. तूंच आमचो सुमी, तूंच आमचो सुमी, तूंच म्हजो देव, वाकानी तुका काळजांतान. तूंच म्हजो रोजनार, तूंच म्हजो दोनी, वाकानी तुका काळजांतान. तूं जेजूच वाट म्हजो सांडलेल्या काळाशिरो, विस्वास तुजेर म्हजो देवता. तूं जेजू केलो म्हजो मोग आनी तुजे असलो, धांवून तुजे सोशी येता. तूंच म्हजो आदार, तूंच म्हजें बळ, वाकानी तुका काळजांतान. तूंच म्हजो वासरो, तूंच म्हजें सूख, वाकानी तुका काळजांतान. तूं जेजू सांगत म्हजो वायट वेळार आदार तुजो, गोपान तुज्या संतोष घेतलो. तूं जेजू राय म्हजो कुळेबीचो सोमदीर कसो, थारोक म्हज्या जिविताचो. तूंच म्हजो सुमी, तूंच म्हजो देव, वाकानी तुका काळजांतान. तूंच म्हजो रोजनार, तूंच म्हजो दोनी, वाकानी तुका काळजांतान. तूंच म्हजो आदार, तूंच म्हजें बळ, वाकानी तुका काळजांतान. तूंच म्हजो वासरो, तूंच म्हजें सूख, वाकानी तुका काळजांतान. मोगाल जेजू, तुज्या संगाता संतोष भोगूंक आमचें जिवीत तुका मानता तशें जियेवूंक तुज्या मोगाची, तुजे शोकतेची आमकां गरज. आनी हो मोग, ही शांती तुज्या पवित्र आत्म्याचे बोरतेन आमकां मेळटा. तर ह्या वेळार जेजू, देवूय तुजो पवित्र आत्म्याचो उजो आमच्या सगल्यांच्या काळजांत, मनांत आनी जिवितांत, आनी बोर आमकां तुजे शोकतेन. ह्या वेळार पवित्र आत्म्याक आमच्या जिवितांत येवकार दिवया. हे पवित्र आत्म्या तुज्या उज्यान. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, ये तुज्या उज्यान. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, ये तुज्या
ये तुझ्या ये पवित्र आत्म्या देवोय तुझो ये पवित्र आत्म्या देवोय तुझो देवोय तुझो पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या नितळ कर मोजे काळीज पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या नितळ कर मोजे काळीज पवित्र आत्म्या नितळ कर मोजे काळीज पवित्र आत्म्या नितळ कर मोजे काळीज ये पवित्र आत्म्या नितळ तुझो ये पवित्र आत्म्या देवोय तुझो देवोय तुझो ह्या वेळार भावार्थान चित दिवन देवाचें उतर आमी आयकुया. स्तोत्र 32 वोल 1 to 5. गुन्यांवाचें बोगसोने जोर मेळ्ळें, पातकाचें कोत जोर धुवून काडलें, मनीस कितलो बागी. सर्वेस्परा मुखार जोर कोणाक गुन्यांवना, कोणाच्या मनांत जोर आडकां नाडकानात, तो मनीस कितलो बागी. वगोच रावलोलो तेदना सगलो म्हजो जीव विरून गेलो. आख्खो दीस हास्कार सुस्कार सोडीत आसलो. दीस रात तुजो हात म्हजेर जोड बसलोलो. गिमाच्या उज्यान जसो जीव सुकता तशीच विरून गेल्ली म्हजी शक्ती. पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव वळखून घेतलो. म्हजे पातक हांवें लिपोवन दवरलें ना. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव वळखून घेतलो, आनी तुवें म्हजें पातक बक्षिलें. देवाचें उतर हें. ह्या वेळार ल्हानसो नियाळ आमी करुया. आमी सगळीं पातकी हें आमी जाणाव, आनी आमी आमचें पातक मानून घेताव. आवयच्या कुसव्यांतान आमी पातकी, पूण देवाक नाका जालें आमी ह्या पातकाच्या रेबांत जियेलोलीं. कित्याक आमचो सोर्गीचो बाप मोगाल आनी दोयाल. आमचो जोण एकल्याचो तो मोग करता.
पातक्या सोवें तो ओदीक लागीं आसता तर आमी ल्हानूच आसतना पवित्र संस्कारा वरवीं बावतिजमा वरवीं आमचें पातक धुवून आमकां आपली नितळ निर्मळ भुरगीं ताणें केलीं. आमी मनीस ओसूक्त वाडटा वाडटा परतून परतून आमी पातकांत पडलीं वो पडटांव तरूय देवान आमकां कुशीन दवरूंक नात. आनीक एक पवित्र संस्कार आमकां दिलो, प्राचीत संस्कार वो कुमसार. केदो व्हडतो मोग आमच्या मोगाल बापाचो. ल्हान व्हड पातक तें जायत जेजूक जाय आमी एक बरें जिवीत जियेलोलीं. आमचें पातक आमी सोडून दिलोलें. जेजू आमचे सोवें जायते तरेनी उलोयता जावं आपल्या उतरां वरवीं उलोयता वो वडिलां वरवीं वो हेर कसलेय तरेन देव आमचे लागीं उलोयता. ताचो तालो आमी आयकूंक गरज. आमचें जिवीत बदलतलें जाल्यार आमचें पातक आमी वळखून घेतल्या जाल्यार आमी ल्हानवीक जावंक गरज. सर्वेस्परा मुखार आमचो गुन्यांव वळखून घेवंक गरज आनी आमचो मोगाल बाप आमचीं सगलीं पातकां बक्षिता वो बक्षितलो. कितलेच म्हयने सरून गेले. ही कोवीड व्हायरसाची पिडा आख्ख्या संवसाराक पसरल्या. पूण जायतो लाभ वो फायदो आमच्या फामिलींनी घेवूं येता. कसो जायत तो? सगलीं एकठांय सांगाता वेळ सारून मागणें करून देवाचें उतर वाचून खोल ओलोक आमी घेवया आनी हें भाग जेजून आमच्याच कॉपेलांत आमच्या फादरा वरवीं आमकां फावो केलां. जेजू सोवें ओदीक आनी ओदीक लागीं येवया आनी ताचो मोग अणभवया. ताकाच आमचो सोमी म्हूण आमी मानून घेवया आनी आमी सर्वेस्परा सोवें संतोश भोगूंक पावतलीं. आमेन. सर्वेस्परा सोवें संतोश भोगूंक ताच्याच आदाराची आमकां गरज. तर भावार्थान आमची मागणी बापाक उबारुया. दोर मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयकून घे. आमची काकलूत कर. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या पोरजेची मोगान सेवा करूंक चुकतात तेन्ना तांचे सोवें ओदीक लागीं सरूंक आनी आपलो आदार दिवंक अशें जेजूचे नीज कोवाय जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जबाब. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयकून घे. आमची काकलूत कर. आमी देवाची आपुरबायेची भुरगीं. हें सोत आमी ओळखून घेवन देव आमचे लागीं जिन्सा तरेन उलयता तेन्ना ताकाच आमचे कान उक्ते दवरूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जबाब. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयकून घे. आमची काकलूत कर. आमी देवाचें भोगसणें घेतांव तशेंच आमी दुसऱ्यांक भोगसूंक आयती आसूंक देवाचो आदार आमकां मागुया.
दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐकून घे आमची काकलूत कोर ह्या वेळार जाता जाल्यार आपली खासगी मागणी जेजूक उबारुया दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐकून घे आमची काकलूत कोर चोगली दिमी घालुया ह्या वेळार हे वेळार आमी जेजूक आमचेच अर्पण करुया गायन गावुया आय सरेंडर ऑल All to Jesus I surrender. Lord, I give myself to thee. Fill me with your love and power. Fill me with your love and power. Let your blessing fall on me. I surrender all. I surrender all. All to Jesus, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior. I surrender all. All to Jesus I surrender. All to thee I freely give. I will ever love and trust you. I will ever love and trust you in your presence daily life. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior. I surrender all.
आमी जेजू सांगाता पवित्रपणान वेल सारलो आनी सर्वेस्परा सवें संतोष भोगूंक आमी आयतीं जाल्यां तर जेजून शिकयलोलें मागणें सांगातान आमी म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. सर्वेस्परा सवें संतोष भोगतात ती कोडेंच बागी